नमस्कार, मी गोव्याची शोभा नाईक. माझे सांगता ते सगळं ऐका हां. हे काय अनसाचे कुडके केले, अननस आणि वाढलो मसालो. कितले पैसे जाणा या मसाल्याचे, पोटांचे दुखूंक लागले. हे पळया संख्या कितली आसा हेच्यार कितली आसा बायबा संख्या. हे पळय इतली आसा, 26 पर्यंत आसा. 18 तारीख पर्यंत म्हटल्या काल सोंपली काय. पाचवो न्ही म्हयनो. चला आमी घालुया हो मसालो तेतून. तुमकां कितें दिसलें कितें घालुया? अनसाचेर वयर मसालो घालुया. साखर मीठ घातले, यादूच उरली ना. हे पाकीट हाडला म्हणून हांवें. वय चड घालप काय कमी घालप? पयली फावट हांव खाता हे फ्रुटांचेर हे घालून. फ्रुटांचेर कितें घालून? पिठो घालून. हो बरें न्हय हो पाकीट. कितें कितें दाखयला तेच्यारूच घालप हा. अनसाचेर घालप ना काय. कितें कितें बरयलेलें आसा. चला कोण लागीं आसा ते अनस खावन येया. इतले म्हारग म्हणटले. 70 रुपयाचो हे हाडला अनसाचो. हे एक अनस हाडला. तेच्या वयर हे पळय हो मसालो घातलो. आनी आतां हांव खातलें. चला तुमकां पण घेया. मसालो घातला. मसालो पयली फावट हांव अशीच फळां खातालें कितें. आजूच ओपन केला. उक्तो केला आनी सगळ्याक फाफोडला. तेच्या पयलीं हांवें मीठ आनी साखर घातलेली, म्हाका यादूच उरलें ना ह्या पाकिटाची. पाकीट डब्यान पुरून आसलेलें. पुरून म्हटलें पोन्ना दवरलेलें. आतां काडलें बाबा. आनी चाट मसालो काय कितें म्हणटा, चाट मसालो. एकदम सॉलिड. चला लागीं आसा जाल्यार येया खावपाक. व्हिडियो पळोवन.